आज हांव बरें पोळ्याक तयार करतस. फाल्यां पोळ करचो. आज येता तिंबोवन वांटून दवरचें. आज हांवें कितली घेतला म्हळ्यार ह्या ग्लासांनी 1 ग्लास बरी उडीद गुंडू घेतला आनी तेच ग्लासांनी 6 ग्लास वरय घेतले हांवें. पळय हांवें तांदूळ कितलो घेवचो की तितलीच वरय घेतल्या. इडल्याक जाल्यार तशीच तांदूळ कितलो की वरय तितलेची. आतां ह्या दोन्ही हांव तिंबयता विंगड विंगड वटून हें विंगड तिंबयता हें विंगड तिंबयता. सादारण उडीद गुंडू सादारण एक मिनिमम 2 घंटे तिंबूका. लायक तिंबल्यार लायक गुडगुडता. त्या देखून एक 2-3 घंटे हांव हें दोन्ही आतां तिंबोवन सोडता. आतां हें उडीदूय तिंबलो वरय तिंबली दोन्ही तिंबले. सादारण एक 2-3 घंटे जाले. आतां हांव उडीद ग्रायंडराक वाटयता. म्हाका मिक्सी वाटयल्यार लायक न्ही वदगना तो म्हणून उडीद ग्रायंडराक वाटयता आनीक त्या उदकाक धुवन काडून त्या उदकांनी हें वरय मिक्सी वाटयता. आतां सुरवेर हें ग्रायंडराक वाटयता. आतां उडीद वांटून जालो सुमार जाला 1 ग्लास केल्यार पळय म्हळ्यार अर्पाव. आतां हें वरय वाटयता हांव. वरयेक पळय हें रगड दवरल्यान उदक काडून हें दाट उदक हें पातळ उदक सुरवेर हें दाट उदक घालता. आतां हांव वरय मिक्सींग घालता. उदक पळय जाल्यार तितली दिसतान घेवन घालता हांव. जाल्यार स्टार्टींग उदक घालनाका ती तातूंत वरय येतो तिंबून येवन उदक समा आसता तें आतां उदक घाल्यार ओटो पातळ जावन वता. मागीर तुमकां तें कितली पातळ जावं म्हणून कळना. त्या देखून आतां सुरवेर अशी वाटया ती तेंची पोटी जाली कोडल्या ताजे प्रमाणे पळोवन उदक घाला ती. आतां हांव वाटयता. आतां हें एक गाणू हांव वांटून हें घाला. आतां ह्या दोनी गाणू पळय हांवें उदक घाल्यार देखून लायक पळय मस्त पातळ जायनी. आनी तुमी न्हय कितली म्हळ्यार तुमी पोळ्या कितली वाटयता ती तितलेच तांदळा पेट कितली वाटयता ती तितले न्हय वाटया ती. त्या प्रकारान वाटयला जाल्यार तुमकां खरें वाटुका खरें वाटया ती ना नया वाटुका नया वाटया ती. आतां पळय इतली घालीन हांवें पीठ बेकार सुकें आशिल्लें देखून येवन लायक असो. आतां म्हाका थोड्यांची धुवन घालता हांव. आतां हें धुवन जालें आनी हाका थोडें मीठय घालून सोडटा. हाकांची मीठय घालून सोडटा. हांव तेन्ना मीठ घालचें मागीर सकाळीं हांव विसरता ओगी पळ बाजूच घेवचें. आतां अशें बसून दवरून सोडटा कितली पातळ जावका म्हणून पळोवन बसून दवरून सोडता. मस्त पातळ जायना उदक चड घालली न्हू हांवें ग्रायंडराक वाट्टू येता जायना म्हूण न्हय जाल्यार तें घालून धुवन काडटाना न्ही उदक चड लागता तेन्ना पीठ वटू पातळ जाता. वरय उदक चड घेना देखून येवन पळय. आतां पळया इतलें चड धुवन घालेलें हांवें जाल्यार कशें पळय पीठ करेक्ट जालें पळय. पिठा दारी आसा काय मस्त पातळ जायना. बसील हांवें आतां हाकेक बैरस बांदून सोडता. मांडी दंपिना म्हळ्यार पक्कनी अंश येता म्हणून केप्पे आसल्यार ताजे खातीर बैरस दंपिल्यार कसो जाता म्हळ्यार तातूंत वारी खेळ्ळ्यार देखून येवन तें पीठ अंश येना फुग्गून येवच्या कांय तोंदर ना जाल्यार अंश येना मात्र. हांव खंयच्याय पिठाक चिका अंशात म्हणून केपें दिसल्यार अशें बैरस बांदून हें दवरून सोडचें. पळय अशी दवरता मांडी दंपिना अशी दवरून सोडता तें फुग्गून येता अंश येना. हें फाल्यां सकाळीं कशें जाता म्हणून पळोवया. काल हें वांटून बैरास बांदून दवरलेलें आतां कशें जालां पळोवया. वाव कितली लायक तो बरी पीठ फुगून येवन आयलां. कितलें लायक जालां पळय तो बरें जावन फुगून आयलां. लायक करून बळयतस पिठाचो. करेक्ट आसा. मागीर तुमकां जाय जाल्यार उदक घालून घेयात जाल्यार करेक्टच पीठ कशी देंवलें पळय आतां करेक्ट आसा. बरशिता करेक्ट हद कळटा तें. आतां हांव हाकेक टोमॅटो आनी पुदीन घालून चटणी करता. म्हाका ती चटणी लायक जावची आनीक पळ भाजयता सुरय चटणी करता. आतां पळय कायल तपलें आतां पीठ घालता.
हां आतां उंटी घालता हाजे वेळी सूर तेल घालता लायक जाता लायक जावन कळटा चिक्की चड जालो उजो चिक्की व्हड जालो डार्क जालो मागीर काय इली का मस्त कशाक आनी जावं का म्हणना लायक निकळटा हो एक कुरकुरी पडटा जाल्यार करयात तुमी थोडे तांदळा पीठ मिक्स केलें म्हण जाल्यार हे मसालो डोसा वरे कुरकुरी पड जाता लायक जाता बरें हे पोळो रेडी जालो बरें हे पोळ्या ಒಟ್ಟು हे टोमॅटो पुदिना चटणी तांदळा नारळा चटणी परशी म्हाका पळय ही चटणी म्हाका भारी लायक जावची खंयच्याय वटकावचे जाती आनी वरयाचे कसली पोळी करतना वरय तिंबयल शिवाय मात्र करूं ना एटलिस्ट एक 2 घंटे पुणी वरय तिंबुका तशी तुमी अशी पोळांनी करा ती आनीक खाया ती एक समळार हो मसालो डोसा बरी कुरकुर करूंकय जाता हाका जाय जाल्यार थोडे तांदळा पीठ मिक्स करचें न्ही का मसालो डोस काडचे खंयच्याकय लायक जाता वरय अशी तुमी कोर न्हू खाव न्हू म्हाका सांगा ती